Hearty congratulations to Aadin Gawas and his family from Ravona Keri, Sattari, for securing the first place in the Prime TV eco-friendly Makhar Sajavat contest 2022. म्हजें नांव आदीन गांवस हांव रावणा केरी सत्तरी हांगा रावपी हांवें मकर सजावट कॉम्पिटिशनाक भाग घेतलेलो तेतून म्हाका फस्ट प्रायज मेळिल्लें आसा मकर करताना म्हाका फूल फॅमिलीचो हेल्प मेळिल्लो आसा म्हाजी भाव भयणां आनी म्हणल्यार सगळीच फॅमिलीचो म्हाका हेल्प मेळिल्लो आसा म्हणून ते मकर कंप्लीट जाले ताका लागून हांव तांकांय थँक्यू म्हणटा आनी हांव प्रायम टिवीकय थँक्यू म्हणटा म्हाका फस्ट प्रायज निवडल्या खातीर थँक्यू